हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलची आमच्या गोंया खातीर आयज माझ्या शिरगांवच्या लयराई आईची जात्रा। सगळ्या गोयच्या भाविकांक हार्दिक शुभेच्छा। माझे जे धोण भाव हा गोयचे जे आयज होमखणांच्यान वयतले तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा। आई लयराई कडेन इतकेंच मागता, आई शक्ती दी हे गोंय वाचोवपाक, माणकुलें गोंय वाचोवपाक, ही आमची रानां वाचोवपाक, शेतां वाचोवपाक, डोंगर वाचोवपाक, झाडां वाचोवपाक, पर्यावरण वाचोवपाक, झरे वाचोवपाक, बांय वाचोवपाक, न्हंय वाचोवपाक। आई खरीच काळाची गरज आसा। आयज जशी तूं धोणांक शक्ती दिता तशी ह्या शंकर पळोवजीक शक्ती दी। आयज हे जे राजकारणी हा हे कोणाचे आयकोंक सोदिनात। आयज ज्या पद्दतीन विनाश चल्ला तो विनाश जर वाचयतलो जाल्यार तुमची देवांचीच शक्ती जायी पडटली। मागता आई लयराई आयज तुजो दीस कितें आनी आयच्या दिसा आई म्हाका खरीच शक्ती दी आनी माझे जे बऱ्या मनांच्यान काम करतात जे एक्टिविस्ट भाव आहा तांकांय शक्ती दी, जेणे करून सगळे मेळोन आमी हे गोंयचे पर्यावरण, रानां, शेतां, डोंगर, झरे, बांय, पशु पक्षी, जनवरां हांकां सगळ्यांक वाचोवंक शकतले। आई पर्यावरण ना जाल्यार हें गोंय ना कितें, आनी हें गोंय वाचयतले जाल्यार कोणाक ना कोणाक तरी फुडें सरोन एक इनिशिएटीव घेवचो पडटलो आनी तुमचो साथ ना देवांचो जाल्यार हें जावंक शकना। सो आयच्या ह्या पावन दिसा हांव आई लयराई कडेन इतलेंच मागता, शक्ती दी म्हाका हें माणकुलें गोंय वाचोवपाक। सगळ्या भाविकांक शिरगांवच्या जात्रेचे हार्दिक शुभेच्छा।